नमस्कार. विश्वकमल ट्रॅव्हल्स फोंडा यंदाही दरवर्षीप्रमाणे आमचं हे 41वे वर्ष आहे. सर्व फोंडावासियांना तसेच आमचे सगळे ग्राहक व बाकी सगळे जे कोणी आहेत त्यांना कळकळीची विनंती आहे की त्यांनी आमच्या आस्थापनाला येऊन सत्यनारायण पूजेचा तीर्थप्रसादाचा आस्वाद घेऊन आमच्या या छोट्याशा आस्थापनाला भरभरून शुभेच्छा द्याव्या. धन्यवाद. आज विश्वकमल ट्रॅव्हल्स हांकां 41 वर्सां पूर्ण जाता. ताका लागून तांकां शुभेच्छा आनी तांचे फुडले वाटचालीकूय शुभेच्छा आनी तांची फुडली भरभराट जावं इतलेंच हांव देवा लागीं मागता. देव बरें करूं. विश्वकमल ट्रॅव्हल्स यांचे मालक श्री देवेंद्र जोगळेकर, त्यांचे सुपूत गिरीश जोगळेकर, फोंडेकाराक सगळ्यांक खबर एक विश्वकमल ट्रॅव्हल म्हणून एक ब्रँड अशें आज गोंयभर विश्वकमल ट्रॅव्हल म्हणल्यार सगळे बरें वचून तेंची सर्वीस इतकी वर्सांनी 40 वर्सां जाली. त्या फोंडेकाराच्यान सगळे गोंयभर तेंची सर्वीस बरी आसा, ते बरे फामाद आसा. तेन्ना तांकां हांव खूब खूब शुभेच्छा दिता. आज तांकां 41 वर्सां कंप्लीट जाल्या आनी तेंच्या आजून पर्यंत बरी सर्वीस फोंडेकाराक आनी गोंयकारांक बरी मेळिल्ली आसा. तशेंच मुखारूय बीन देवा कडेन लागीं करता की अशीच सर्वीस तेंची मुखार चालू उरची. तेंचे सुपूत आज ह्या वेवसायान आसा ताकाय बी मुखार शुभेच्छा दिता. आनी विश्वकमल ट्रॅव्हल्स आमच्या ढवळीकर बंधूचें नांव सबंद गोंयभर सगळ्याक खबर आसा. गेली फाटले 41 म्हणजे हो 41वे फाटले 41 वर्षे तांची सेवा आणि डेडिकेशन आसा ते सगळ्यांनी पळयलां आनी न चुकता लोकां कडेन समाजा कडेन तांचो जो बंद आसा भावकी तो इतलो सुंदर आसा की स्वता आपण येवन निमंत्रण करप, परत स्वताक फोन करप, परत मेळप, हे तांचे ह्याक लागून बरेपणाक लागून इतलो तांचो स्नेह भाव सगळे कडेन टिकून आसा. आयच्या देवाच्या आजी दिसा 40वे स्वातंत्र्य दिनाचे सगळ्यांक परबे दितनाच हांव तांच्या आस्थापनाच्या मार्फत तांकां बरी भरभराट आनी तशेंच तांच्या सगळ्यांक बरें आयुश्य आरोग्य मेळचें अशी देवाऱ्यांत प्रार्थना करता. आमकां मुजरत हांगा आपयता म्हणून आमी मना काळजांतल्यान आमी आभारी आसा. आज तुमकां सगळ्यांक 80व्या स्वातंत्र्य दिनाच्यो शुभेच्छा. आनी आमी आतां आसा आमच्या देवेंद्र जोगळेकराच्या आस्थापना भितर आनी म्हाका दिसता की तेजी आजची जी पुजा आसा ती 41वी आनी म्हाका दिसता की सुरवातीची जी पुजा जाली न्ही 41वी म्हणजे पयलींची आनी आजची 41वी तेन्नाच्यान हांव देवेंद्र बाबाक वळखलो. ते फाटल्यान वळखपाचें एक मुख्य उद्देश म्हण सांगता हांव हांगा शिकलेलो मनीस. GBM हायर सेकंडरींतली आसा ती पयली बॅच कसली 11वी 12वीची आनी तेन्नाच्यान देवेंद्र बाबा चड लागीं जाला चड. म्हणजे सगळ्यो गजाली ज्यो पळय आसा पळय न्ही त्यो करता आसतना हांव इतलें सांगतलो की तेजें सामाजीक क्षेत्रांतलें काम आनी त्याच बरोबर ह्या बिजनेसा भितर कनेक्टिविटी लोकां कडेन ट्रॅव्हल म्हण मागीर तेजे जे बाकीचे मनी एक्सचेंज ह्या सगळ्या हेतू भितर आनी प्रत्येक वर्साक न चुकता इन टायम म्हणटा तें इन्विटेशन दिवन म्हाका तर आपयतात, बाकीच्या सगळ्यांक आपयता तो. कित्याक आज हांव ह्या पोजिशनाचेर आसा म्हणून न्हू, आमदार जावं सभापती म्हणून न्हू, तर देवेंद्र बाबा कडेन संबंद जे पळय आसा पळय न्हू ते गणेश गांवकर म्हजें एक्जिस्टन्स आसा तेन्नाचे आनी ते चालू करता. आयच्या दिसाक हांव एकाय बी सगळे बरें चिंतता तेजे भरभराटीचे. आनी त्याच प्रमाणे तुमकां सगळ्यांक परत ह्या स्वातंत्र्य दिनाच्या 80व्या परत एकदां सगळ्यांक हांव शुभेच्छा दिता. सगळ्यांक चडांत चड देव बरें करूं. नमस्कार. विश्वकमल ट्रॅव्हल हांचे दर वर्साक 15 ऑगस्टाक पुजा आसता. खरें म्हणल्यार हो काळ सोशल मिडियाचो आनी आजकाल सगळीं लग्नाची सुद्दां आमंत्रणां आमकां वॉट्सॅपाचेर येता. पूण अपवाद हो
ढवळीकर सरांचो, कारण खास मनीस धाडटा आमंत्रण दिवन घरा. आनी आयच्याच न्ही, खूब वर्सां पण तांची परंपरा आसा की ज्या मनशाक मान दिवंक जाय सगळ्या हातून वचून तो जाय. आनी त्या खातीर आमकां एक फॅमिलीचें नातें हांगा तयार जालां. आनी मुद्दाम कितलेच जरी प्रोग्राम असले न्ही तर प्रोग्राम हांव चुकयना. आणि आज खूब आसा, एक लग्नय आसा, खूब आसा. आमी आज हांगा आयल्या कित्याक तांचे मध्ये एक आपुलकी आसा, एक सामाजीक दृश्टिकोनान आशिल्लो देवेंद्र बाब. आनी हांव मागता देवा कडेन की तांकां भरपूर सगळे फॅमिलीक भरपूर आयुश्य आरोग्य जावन आनी ज्या पद्दतीन तो सगळे एक उत्सवाचें एक वातावरण हांगा येता. खरें म्हळ्यार सांजचे आयल्यार खूब गर्दी अशें म्हणून हांव सकाळचें येता, पूण सकाळची तीच गर्दी आसता. आनी तांच्या मदीं जावपाक म्हाका बरें दिसता. देव बरें करूं. I have come all the way to wish this family, the Dowlikar family, all the very best. Incidentally, they are of great help to me because many a times I book tickets from here and they've always been positive. Many a times over the phone they have booked tickets. And of course now with the latest facilities, the tickets are paid for by UPI or whatever, all these facilities are there. I'm definitely obliged to them and I wish them all the best. I know that besides this travel agency, they are involved in many other businesses. I wish them all the best and hope to see them grow. I was just talking to Senior Dowlikar and he says he has handed over to the next generation or the Gen Z as we may call them now. I wish them too all the best and I believe it is their responsibility to ensure that whatever their father has handed over to them grows so many times. I thank them for calling me. I thank them for the friendship we have between the two families and wish it continues and grows to greater heights. Thank you. Anything. No sugar. आयज 41 वर्सां पुराय जाता आमचे विश्वकर्मा ट्रॅव्हल्स हांकां. सगळ्यांत पयलीं तांकां आयच्या दिसा शुभेच्छा भेटयता. तांच्या हातून जी फोंडेची समाज सेवा आसा त्या फोंडेचीच न्ही गोंयकारां खातीर ते काम करता. बाब विनीत तांचे वडील बाब देवेंद्र ढवळीकर हांकां शुभेच्छा दिता. देवा लागीं मागता की तांकां बरें आरोग्य आयुश्य लाभो आनी दर वर्सा अशीच तांची भरभराट जावं. फोंडेची सेवा, ते एक तरेची सेवा दिता फोंडेकारां खातीर, गोंयच्या लोकां खातीर. तशीच तांच्या हातून सेवा घडो तुजी देवा लागीं मागता. परतून एक फावट तांकां शुभेच्छा भेटयता. विश्वकमल ट्रॅव्हल्स आमच्या ढवळीकर बंधूचे नाव संबंध गोंयभर सगळ्याक खबर आसा. गेली फाटले 41 म्हणजे हो 41वे फाटले 41 वर्षे तांची सेवा आणि डेडिकेशन आसा ते सगळ्यांनी पळयलां. आणि न चुकता लोकां कडेन समाजा कडेन तांचो जो बंद आसा भावकी तो इतलो सुंदर आसा की स्वता आपण येवन निमंत्रण करप, परत स्वताक फोन करप, परत मेळप, हे तांचे ह्याक लागून बरेपणाक लागून इतलो तांचो स्नेह भाव सगळे कडेन टिकून आसा. आयच्या देवाचे आजी दिसा 80व्या स्वातंत्र्य दिनाचे सगळ्यांक परबी दितनाच हांव तांच्या आस्थापनाच्या मार्फत तांकां बरी भरभराट आनी तशेंच तांच्या सगळ्यांक बरें आयुश्य आरोग्य मेळचें अशी देवा लागीं प्रार्थना करता. आमकां मुजरत हांगा आपयता म्हणून आमी मना काळजांतल्यान आमी आभारी आसा. मिसेस विश्वकमल ट्रॅव्हल आज आपल्या व्यवसायातली 41 वर्षां पदार्पण करता. त्याच अनुषंगान स्वातंत्र्य दिनाच्या निमित्तान त्या वास्तून सत्यनारायणाच्या पुजेच्या निमित्तान
आज सगळेच सत्यनारायणाचे भक्तगण भाविक त्याचप्रमाणे विश्व कमल ट्रॅव्हल्स यांचे सगळेच बरे मागपी हो आज ह्या कुटुंबाचो एक मोठ्यातलो मोठो सोहळो. हा विश्वकमल ट्रॅव्हल्स त्याचे प्रोप्रायटर आणि ढवळीकर कुटुंबीय यांना खूप मनापासून शुभेच्छा व्यक्त करतो. त्यांचा हो व्यवसाय भरभराटीक आनीकूय मुखार वचून ताणी मी फक्त गोंयान भारतांत जर ताणें नांव मेळयलेलें आसा की जगान तांणी नावलौकीक करचें अशें म्हजें शुभेच्छा जावन आसा. जगान हांवें इतल्याच खातीर म्हणिल्ले आसात की ज्या विश्वकमल ट्रॅव्हलांतल्यान माध्यमांतल्यान आज अनेक गांवांनीच न्ही शहरांनीच तर जगाच्या वेगळ्या वेगळ्या भागांनी सुद्धा ह्या आस्थापनांतल्यान तांकां सर्वीस दिणारे आसा. आपत्कालीन परिस्थितीन बाकीचे सगळे लॉजिस्टीक अरेंजमेंट करून ना रात ना सांज ना सकाळचे अमोर न पळयत आसतना अविरतपणे गेली 41 वर्सां सातत्यान ह्या आमच्या गोंयकारांबरोबर भारतीयांक सुद्धा आज त्यांच्यानी ती सर्वीस दिल्ली आसा. ती खरोखरच तोखणायस्पद आसा, कौतुकास्पद आसा. आमचे देवेंद्रबाब ढवळीकर त्याचप्रमाणे तेज्या कन्या आज हो व्यवसाय मुखार घेवन वता आसतनाच ह्या ल्हान पिरायेच्या वयाचेर जेदे वेळाचेर एक चली भुरगीं आपल्या बापायक साथ करता, साथ दिता, ही खरें म्हळ्यार ह्या वेवसायीक एक जमेची बाजू जावन तेजो भुरगोय तसोच आनी संस्कार खूब म्हत्वाचे आसा. ह्या आस्थापनांतल्यान सगळ्यांक सांबाळून घेवन आज 41 वर्सां पूर्ण केले बद्दल तांच्या मनापासून अभिनंदन करतलो, तांकां शुभेच्छा व्यक्त करतलो आनी संपूर्ण आमचे ताजे गिरायक आसतले आनी भारतीयांक आजच्या स्वातंत्र्य दिनाच्यो खूप खूप परबी भेटले. दिनाच्या 41वी हांगा 41वे वर्धापन दिन साजरे करता तेन्ना विश्वकर्मा टूर्स अँड ट्रॅव्हल्साच्या मालकाक आनी ताच्या कुटुंबाक सगळ्यांक शुभेच्छा दिता. आनी तेंचें जें कार्य चलयलां न्ही तें ऑल गोवा पर्यंत तेंचें कार्य आसा आनी सगळ्यांक तेंचे पयलींच्यान तेंचें टिकेटीचें म्हणून सेक्रेटरीच्या पोतान ते सगळ्यांक तेजें सामकें फास्ट कार्य चल्लेलें आसा. तेन्ना हांव तेंचें अभिनंदन करता आनी तेंचें चडांत चड फुडें बरो धंदो चलो ही म्हाजी शुभेच्छा तेंकां. 50वो स्वातंत्र्य दिन आणि त्या स्वातंत्र्य दिनाच्या निमित्तान वार्षिक विश्वकमल आपलो वर्धापन दिन हांगा साजरो करता. गेली 43 वर्सां विश्वकमल ह्या नांवान बाब देवेंद्र ढवळीकर आनी कुटुंबीय हे लोकांक तरेतरेच्यो सर्विसीस हांगा दितात. त्यांनी तेंचे ह्या वर्धापना दिनिमित्त सगळ्या कुटुंबाचे आनी देवेंद्राचे हांव मनपासून अभिनंदन करता. कारण 43 वर्सां एकाच धंद्यात रावन लोकांक बरी सर्वीस दिवप आनी लोकांच्यो अडचणी आसा ट्रॅव्हलिंग आपण बाकीच्या हातूंत त्यो ताका सोल्युशन काडप हें तेंचें काम आसा आनी त्या खातीर चडांत चड कस्टमर हे तेंचे कडेन येता. खंयच्या बाबतींत अशेंच ह्या आस्थापनाक फुडें यश मेळूं, भरभराट जावं अशें हांव ह्या सत्तावेळा देवा कडेन मागता. आनी तेंचे फॅमिली जी आसा त्यांनी हे निश्चितूच फुडें 50-75 या बी करची अशी बी मागता. कारण वार्षिक आमकां आमंत्रण आसता आनी आमी ह्या पुजेक येता. असंख्य गोंयचे लोक ह्या पुजेक येता आनी त्या कित्याक येता तर तांकां खबर आसा की तो कस्टमराची केअर घेता आनी योग्य तरेन तांकां सर्व करता. हांव तांकां शुभेच्छा दिता आनी तशेंच परत एकदा स्वातंत्र्य दिनाच्यो सगळ्यांक गोमंतकांक हांव सगळ्यांक शुभेच्छा दिता आनी हेजे दोन
आज आमच्या विश्वकमल ट्रॅव्हलिंग एजन्सीचे 41 वर्स. ह्या 41 वर्सान हांव म्हाजे वतीन सगळ्या शुभेच्छा दिता. आमचो भाऊ म्हणल्यार देवेंद्र ढवळीकर सगळे ल्हानपणांतल्यान आमी वांगडा आशिल्ले आनी वळखता. खूब मेहनत करून तेणें हो बिझनेस सुरू केलो आनी ह्या बिझनेसान तेजे पयलीं तो कॉन्ट्रॅक्टर आशिल्लो आनी मागीर आतां तो ट्रॅव्हल एजन्सी ताणें सुरू केली. ही ट्रॅव्हल एजन्सी सुरू जाता तो कॉन्ट्रॅक्ट ताणें सोडलो ना, पूण गेली 41 वर्सां तुमी विचार करा खंयचे परिस्थितीन हे फोंड्या आशिल्ले आनी आज खंय पावले ते. ताका लोकांचो संबंद दवरपाची खूब उमेद आनी अशें करून ताणें बिझनेस वाडयला. तेजी फॅमिली वांगडा आसता ह्या धंद्यात म्हणून बिझनेसाचो एक भाग म्हणून ते काम करता. आनी म्हाका दिसता की फोंड्यान न्ही अख्खे गोंयान तेजें नांव आसा दीपकमल ट्रॅव्हल्स म्हणून. हे मनशांचें नांव आपलें दवरलां तें कायम उरचें. हांव ह्या दिसा देवा कडेन मागता की ताका अशीच आरोग्य आनी आयुश्य दिवन ताका लागून धंदो जो आसा तो फुडें बरे भशेन चलचो. देव बरें करूं. 15 ऑगस्ट स्वातंत्र्य दिसा निमतान दर वर्सा एक आमचे फोंडेचे अशें प्रस्थापीत व्यक्तिमत्व ताची गोंयभर नामना आसा अशें विश्वकमल ट्रॅव्हल्साचे मालक देवेंद्र ढवळीकर तशेंच तांचे पूत त्याच बरोबर तांची धूव त्या बरोबर तांचो सगळो फूल घराबो वर्सान वर्सान सत्यनारायण पुजा मनयतात. आनी ह्या निमतान मुद्दम ते आमकां याद करून सामान्यांतल्या सामान्य मनशाक म्हणटा तशें आमंत्रण दिता आनी ताच्या आमंत्रणाक मान दिवन आमी दर वर्सा हांगा देवाची सत्यनारायणाची पुजेचें दर्शन घेता. त्याच बरोबर तांणी जो आयोजीत केलो स्नेह भोजन सुवाळो तातूंतय आमी सहभागी जाता. हांव देवा कडेन मागता ताका उदंड आरोग्य आयुश्य बरें दिवं आनी ताच्या धंद्यात भरभराट जावची. त्याच बरोबर खंयचोच असो हें धरिनासतना म्हणजे बाबा एक आपूण एक बरें व्हडलें व्यक्तिमत्व अशें न धरता सामान्य बारीक मनशाक सुद्दां आमच्या सारक्या एका बारीक कलाकारांक सुद्दां ताचें सदांच सहकार्य आसता. आनी तेच बरोबर देवेंद्र आमच्या कॉन्टॅक्टान आसात पयलीं पासून पूण ताजो पूत सुद्दां ताजे परत चड स्वभावात सामको चड लागींच्यान आमकां ट्रीट करता बऱ्या पद्दतीन हें करता. आनी आमकां तांचो मोग आसा आनी ह्या ढवळीकर कुटुंबियाचे आमी सदांच तांचो उडास करता. आनी दर वर्सा ह्या पुजेच्या निमतान देवाचें दर्शन घेवन हांव आयच्या ह्या पुजेच्या निमतान आनी ह्या वर्धापन दिना निमतान तांकां मनकाळजासावन परबी भेटयता म्हज्या घराण्याच्या वतीन. आनी त्याच बरोबर तांच्या ह्या धंद्याक भरभराट जावची ताका उदंड आरोग्य आयुश्य मेळचें आनी ताच्या पुताक चड ताका हें मेळचें ताका आरोग्य आयुश्य बरें मेळचें आनी ह्या कामान ताका सदांच सक्सेस जावचो तो अशी एक मागणी करून म्हजी दोन उतर सोंपयता. देव बरें करूं. सगळ्यात पयलीं देवेंद्र ढवळीकर आनी तांचे मिसेस आनी तांचे फॅमिलीचें अभिनंदन करता. कारण मागच्या 41 वर्सां अखंडीत अशी जी सत्यनारायणाची पुजा तांच्यांनी केल्या आनी ही खरी तोखणाय करपा सारकी गजाल. आज आतांची पिढी जशी पाश्चात्य संस्कृती कडेन वता तातूंतल्यान आमची ही संस्कृती जपून दवरप तातूंतल्यान म्हणजे तांचें खूब एक मोठें योगदान आसा. ताचे खातीर हांव तांचें परत एकदा अभिनंदन करता आनी एक देवा कडेन मागणी करता हे सत्यनारायण कडेन की तांकां अशीच फुडें अविरत अशीच तांची सेवा करपाची तांचे फॅमिलीचेर ताची कृपा आसची आनी त्याच बरोबर तांचे एम्प्लॉईज म्हणात आनी हेर वांगडी आनी हांगा प्रत्येक जाण जो हे पुजेक हजर आसा ताचेर देवाची कृपा आसची आनी अशीच तांकां फुडें अशी सेवा करपाची एक शक्ती दिवची. आयज विश्वकमल टूर्स अँड ट्रॅव्हल्स हे आमचे मित्र ढवळीकर बाब यांची आयज वार्षिक पूजा 15 ऑगस्टाची पूजा जाता. पुजेक आयज आवर्जून आमी गेली कितली वर्सां हांगासर पुजेक हांगासर भेट दिता. गेली 2 वर्सां हांव पावूंक शकलो ना पण ह्या वर्सा मुद्दम आयज हांगासर आशिर्वाद घेवपा लागून मुद्दम आयला. आमचे नाते तशें खूब पयलींच्यान म्हणजे फक्त आमदार आसतना न्हू मंत्री आसतना न्हू तर जिल्हा पंचायत आसतना सुद्दां जिल्हा पंचायतीचो तुमकां खबर आसलो एक स्टडी टूर म्हणून आसलो. तो स्टडी टूर आमी ढवळीकर बाबा कडेन बूक करताले आनी तेन्ना रेकमेंडेशन आसतालें देखीक आनी प्रॉम्प्ट म्हणजे बरें अशें मनीसूय बरो
आणि त्यांचे कामूय तितले प्रोफेशनल, सगळ्यांक सक्सेस जाता. म्हाज्या फाटल्यान जितले चेअरमॅन जाताले हांव तांकां रेकमेंड करतालो की तुमी जर स्टडी टूर आसा जाल्यार विश्व पवाला कडेन दिया म्हणून. तर तांकां हांव शुभेच्छा दिता आनी फ्युचर तेंचे जे आसा तेंच्यांनी आतां म्हणलें आपल्या सुपुत्रा कडेन तेंच्यांनी सोपयता ते. सो आय विश हिम ऑल द बेस्ट. उर्मी पावतात पयली स्वाती स्वातंत्र्याच्या दिसांनी पडली. तेच बरोबर खूब उर्मी पावतात. म्हणजे फाटल्या 40 एक वर्स ही महापुजा करून हाडटात. देवाचो आशिर्वाद तुमचेर आमचेर आनी सगळ्यांचेर मागता. आनी फाटल्या 40 एक वर्सा हांव प्रत्येक वर्सा हिंगा पुजा देवाक पांय पडपाक आनी तेच बरोबर पोरणी दिवपाक आयिल्लो आहा. आनीक फाट तुमकां पोरणी दिता आनी देवा कडेन मागता बरी भलायकी, शांतीकाय, खुशालकाय, लांब व्हड जिवीत, तेच बरोबर बरो यूस तुमच्या बिझनसांत, तुमच्या फॅमिली कुटुंबाक बरो यूस. एक बरें दिसता की वर्ष पद्दती प्रमाणे आयज बाब देवेंद्र ढवळीकर आनी तेजी फॅमिली जे लक्ष्मी सयत सत्यनारायणाची पुजा करता आनी दर पुजेक म्हणजे न चुकता म्हणटा अशें आमकां येवपाक संदी मेळटा. मुद्दम जावन आवर्जून आपलेपणांनी आतां आपूण येता जावं तेंची जाणां घरची फॅमिली येता अशें कोणी आमंत्रण दिता. कोण फॅमिली येयल्ली गेले तो स्वता येयल्ले पण अशें करून आपुलकीन आपलेपणान ते आपोवप जाता. आनी 15 ऑगस्टाक म्हणल्यारच आमकां सुद्दां आपयल्ला सुद्दां आमकां खबर आसता आयज फोंडे वचपाक जाय आनी आपूण सत्यनारायण पुजे वचपाक जाय आनी नक्की आसता. तरी देखून दर वर्सा ते आपुलकीन आपल्यापणान सांगतात आनी खरी बरी दिसता की एक फोंडे म्हालाक म्हळ्यार एक देवस्थानाची एक पर्यटन स्थळ हे फोंडे म्हाल म्हणजे. तातूंत भितर न चुकता आमचे देवेंद्र बाब ढवळीकर पुजा करतात. त्यांचे बंगले देवळ घेवन अनेक देवस्थानां किंवा आमचे ते अध्यक्ष देवळाचे आमच्या कपलेश्वर देवळाचे ते फुडें एक धार्मीक काम करीत आसतात ते. आनी पुजेक सुद्दां एक खूब फोंड्याचे म्हळ्यार म्हाकाच न्ही तर अशे अनेक आमचे सगळे जे कडेन कसले पक्षपात हे पळयत आसतना सगळे धर्माचे लोक, सगळे पक्षाचे लोक, काही राजकीय कांय दवर नासतना सगळे आमंत्रण दितात आनी एक आपुलकी आपलेपण दाखयतात. हें म्हत्वाचें आसता की आतां कसलें काम पुजा म्हणटी घरघरांनी कोणूय करता पूण ते पुजेक सगळ्या समावून घेवन सगळे आपलो परिवार म्हणून सगळ्यांक एकठांय हाडप आनी सांगप हें खूब म्हत्वाचें आसता. ताका लागून ते करतात म्हण तांकां हांव शुभेच्छा दिता. तेजे कामा कार्याक शुभेच्छा दिता. देवान बरें आरोग्य दिवचें ह्या देवा कडेन मागता की ते हे आतां 41 वर्सां 41 वर्सां म्हळ्यार ल्हान गजाल न्ही. पूण ते उमेदीन एक करता 4-5 वर्सां करूं शकता. पूण 41 वर्सां सतत पुजा करप, लोकांक इतलें मोठ्या प्रमाणात आपोवप आनी मोठी कार्य ते म्हणजे लक्ष्मी सत्यनारायण पुजा करी पूण मोठे सोहळे कसो आसता तो सोहळो घडोवन हाडप हें ते करीत आसता. तांकां आनी कोणी तांकां आनी तेजी फॅमिलीक हांव शुभेच्छा दिता आनी देवा कडेन मागता की तांकां बरी भरभराट आनी बरें सगळें व्यवस्थीत जावचें आनी अशेंच तांकां प्रत्येक फावटी सगळें आपोवन अशे कार्यक्रम करपाक तांकां देवान यश दिवचें आनी आरोग्य दिवचें. ट्रॅव्हल्स आज त्यांच्या स्थापन आज 41 वर्सां पदार्पण करता आनी गेल्या 41 वर्सां भितर काल दिसता हांव जवळ जवळ 27 वर्सां तुमचे कडेन म्हाजे बरे संबंद आसा. खंयचीय तिकेट आसूं, रेल्वेचे आसूं, फ्लायटाचे आसूं, कसली हांव 17-25 तिकेटार एक विश्वसनीय नांव जें आसा गोंया भितर ते सगळे तेंचे स्टाफ आसूं किंवा सगळे मालक आसूं स्थापना सगळे एक बरें काम करतात आनी फोंड्या भितर एक सगळ्यात जुने आस्थापने खूब जुने आसता. 41 वर्सां कोण केली केन्ना कळकूच ना. ह्या समयाचेर हांव शिवकुमार आनी तेजे सगळे मॅनेजमेंट सगळे कर्मचारी ह्या वेळाचेर शुभेच्छा दिता आनी अशेंच आमकां तेजी सेवा मेळटली हांगसर अथकपणी मेळटली अशें म्हाका परत एक फावट सगळ्यांक अस्थापनाक आनी जे सगळ्या कुटुंबियांक सगळ्यांक शुभेच्छा दिता. ट्रॅव्हल्स 41 वर्सां पूर्ण करता. म्हाका दिसता हेजे वाटचालीक आमी कमीच कमी 20 ते 25 वर्सां 15 ऑगस्टाक
मुजरत आमी तांचे पुजेक घेवन पुजेचो देवाचो आशिर्वाद घेतात आनी ताकाय शुभेच्छा दितात. विश्वकमल ट्रॅव्हल्स हे जस्ट नॉर्मल ट्रॅव्हल न्ही, कारण तो ज्या तरेन आमचो ढवळीकर बाबू पर्सनल रिलेशन आपल्या कस्टमरा कडेन आनीक इन जनरल पब्लिका कडेन दवरता. त्या कारणान तो रावंड द क्लॉक सगळ्यांक आपली जी बिजनस एक्टिविटीज आसा ताजे सर्विसीसूच न्ही, तो तेजे पलीकडे जावन एक बरें रिलेशन बिल्ड करता. तो आपलो कस्टमर आसूं तो कस्टमर नासूं, रिलेशन सगळ्यां कडेन बिल्ड करता आनी त्या खातीर म्हाका दिसता तेजें गुडवील मार्केटान खूब बरें आसा. सो ह्या वेळार परत एकदां आमी विश्वकमल पिपल्साक आनीक ढवळीकर आनी तेंच्या कुटुंबियाक बेस्ट विशीस दितात. आनी एक वर्स तेंचे हेच्याहून बरें बिजनस प्रॉस्पेरिटी करपाक वचूं अशी देवा कडेन आमी मागतात आनीक तांकां सगळ्यांक बेस्ट विशीस. 41व्या त्यांच्या एनिव्हर्सरी विश्वकर्मल ट्रॅव्हल्साक आनी देवेंद्र ढवळीकर आनी त्यांच्या कुटुंबाक हांव परबी दिता. आमी प्रत्येक वर्सा हांगा येतात. म्हजे वडील बाब शंकर नायक पयलीं येताले. हांव ती परंपरा दवरला. आमचे संबंध देवेंद्र बाबाचे संबंध प्रत्येक म्हणजे ते युवक आसूं किंवा जाणटे आसूं सगळ्यां कडेन आसा आनी सगळे पक्षाचे लोक तांकां इक्वली रिस्पेक्ट करता आनी तेंचे PR तेंचे जबरदस्त आसा. ही इज वेल रिस्पेक्टेड, वेल नोन अक्रॉस गोवा, स्पेशली हांगा फोंडा वाठारांत. परत एकदां तांकां परबी दिता आनी अशेंच तांणी समाजकार्य जे आसा ते कंटिन्यू करचें म्हाजे कडल्यान तांकां आनी तेंच्या कुटुंबाक तर चॅरिटेबल ट्रस्टातर्फे देवेंद्र भाई आणि त्यांच्या कुटुंबाक 41 वर्सां कंप्लीट जाल्ल्या उर्मीत परबी दिता. देवेंद्र भाई आमकां भुरगेपणांतल्यान वळखता आनी तांचो एक गूण इतलो बरो की तांचो बिझनस आकाशान आसा पण तांचे पांय अजुनूय जमनीर आसा. द मोस्ट हंबल पर्सन आय एवर सीन. तांचे सोशल कनेक्ट तांचे PR हे शिकपा सारकें आसा. हांव तांच्या पूर्ण कुटुंबियाक अशेच वाटचालीक भरपूर सक्सेस म्हणून मागता देवा कडेन आनी सगळ्यांक बरें आयुश्य आनी आरोग्य दिवन देवा कडेन मागणी करता. देव बरें. आज हांगासर ढवळीकर कुटुंबान तांच्या ऑफिसान सत्यनारायणाची पुजा आयोजीत केल्ली आसा आनी हे ते वर्सान वर्सा करतात की 30 वर्सां जाले आनी ते सगळ्या ऑफिसरांक इन्वायट करता हांगासर येवच्यांनी प्रसाद घेवच्यांनी आनी तांच्या फॅमिलीक आमचे आशिर्वाद दिवचे म्हणून. सो हांव आमच्या वतीच्यान तांकां सगळ्यांक आशिर्वाद दिता की तेंचे भरभराट जावं अशेंच जावं आनी आमकां सदांच अशें देवाच्या पांया कडेन हाडून तेंची कृपा दिश्टा आमकां मेळची म्हणून. थँक्यू सो मच. प्रत्येक 15 ऑगस्टाक हांगा ढवळीकर आपल्याले हातूंत पुजा घडोवन हाडटा, ढवळीकरांक आमंत्रण दिता. खूब वर्सां जालीं हांव हेचे निमित्तान ताच्या ऑफिसाक पांय लागता आनी ताजी भेटी जाता. हांव ताका म्हज्यो शुभेच्छा दिता. त्या वर्सांचें ट्रेडिशन ताणें चलयत दवरलां ह्याचेर मुखार चलत दवरला. 15 ऑगस्ट देखील आमी ढवळीकरा कडेन वचपाक आनी म्हाका ताचें तोखणाय करीन दिसता की तो जशें घरचें कार्य आपलें लग्नाचें बी कार्य आसलें कोणाचें तशें मुजरत येवन घरा कडेन आमंत्रण दिता आमकां येवन दर वर्सा. आमी केन्ना केन्ना चुकता येवपाक पूण हांव नो आय मेड इट पॉयंट दॅट आय हॅव टू कम हियर एंड अटेंड एंड वीश देम. हांव ढवळीकर फॅमिलीक ताच्या घरच्यांक सगळ्यांक शुअर्स मागता आनी ताजी ही जी ताणें फुड्यान हे जो इव्हेंट आहा तो मोठो जावचो, उत्सव जावचो ताची इच्छा करता आनी बरें म्हणटा. धन्यवाद. विश्वकमलचे आणि देवेंद्र ढवळीकरचे संबंध माझे जवळजवळ 1980 पासूनच आहेत आणि तेव्हापासून म्हणजे आमचे वाढत गेले संबंध. त्याच्यानंतर आमचं मी जेव्हा गव्हर्नमेंटमध्ये होतो तेव्हा ते सगळं बुकिंग वगैरे आमचं करायचे. त्याच्यानंतर मी गव्हर्नमेंट सोडल्यानंतर सुद्धा मी त्यांच्याकडनंच बुकिंग करतो. इव्हन आता खूप ऑनलाईन खूप सोयी झाल्यात तरी पण मी इकडेच प्रिफर करतो. कारण इकडे सांगितलं की एक डोक्यातनं चिंता मिटते. अगदी रिझर्वेशन असो किंवा रेल्वेचं बुकिंग जरी असलं तरी अगदी खूप आपुलकीपणाने ते सर्व्हिस देतात.
आणि खूप बरं वाटतं. म्हणून मी अगदी फार मी आता परभणीहून आलो तरी दूरचं असलं तरी यावंसं वाटतं इकडे, की म्हणजे एक तास जर्नी एक तास झाला असतं तरी आपुलकीपणा असल्यामुळे यावंसं वाटतं. सगळं कुटुंबाचाच आमचा संबंध आहे आणि चांगलं त्यांना सुयश लाभो असं. जरी ते निर्णय आता डिफिकल्टीज येतात, ऑनलाईन असेल काय असेल तरी पण यांची भरभराट हो. आणि आता या मुली सगळ्या त्यांचे मुलगी आहे, मुलगा आहे असे सगळे मदतीला असतात, त्याच्यातून त्यांची निश्चित भरभराट होईल एवढी मी सदिच्छा व्यक्त करतो. धन्यवाद. आज विश्वकमल ट्रॅव्हल्स आमकां यांच्या आस्थापना देवेंद्र ढवळीकर आणि त्यांचे कुटुंब, विनीत वेदांगी कुटुंब, त्यांच्या आस्थापना 41 वर्सां पूर्ण जातात. आणि त्या निमतान वार्षिक जी सत्यनारायणाची पुजा गेले 41 वर्सां पूर्ण जातात. ताका भाग घेवपाक, उपस्थिती रावपाक एक आनंद जाता. आनी अशें आस्थापन आमच्या फोंड्या वाठारान आसा जे सातत्यान गेली 41 वर्सां लोकां खातीर एक जी सर्वीस दिता, ट्रॅव्हल एंड टिकेटींग आसत किंवा इतर वेगवेगळे त्यांची जी आस्थापना आसात त्या माध्यमांतल्यान लोकांक सर्वीस दिता. आनी अशा आस्थापनाक एक पावल आनी मुखार मारचें अशें देवाची मागता. आमचो देवाचो आशिर्वाद आसचो त्या खातीर तांकां खूब खूब शुभेच्छा व्यक्त करता, सर्व कुटुंबाक शुभेच्छा व्यक्त करता. एक बिझनेस चलोवप इतलें सोंपें आसना, आनी गेली 41 वर्सां जाली सातत्यान तें करून दाखयलां. तांच्या बरोबर तांचे कुटुंब आसत, तांचे आस्थापनांतले सर्व जे कामगार वर्ग आसत तांकां बरोबर घेवन तांणी हें आस्थापन जें व्हडलें केलां त्या खातीर तांकां खूब खूब शुभेच्छा व्यक्त करता. नमस्कार करता. आज आमी हांगसर सगळीं आज आमच्या विश्वकर्मा ट्रॅव्हल्साचो 41 वर्धापन दीस आसा आनी त्या निमतान आमी हांगसर सगळीं जमलेले आसात. सगळ्यांक पयलीं आयच्या सत्यनारायणाच्यो शुभेच्छा व्यक्त करता. आनी म्हाका इतलें सांगन दिसता की ही जी पुजा आसा गेली 40 वर्सां ती हांगा तेंगेले चालू आसा. आनी अशें आस्थापन आसा की लोकांक तेजी बरी सर्वीस मेळटा. दुसरी गोश्ट सांगपाची म्हटल्यार जे त्या वेळाच्यान हांव सरपंच आतां, पूण जेन्ना हांगासर हो प्रोग्राम जाता 15 ऑगस्टाक तेन्ना देवेंद्र भाऊ जे आमचे गांवचे ढवळेचे उद्योजक आनी आमचे भाटकार तेणी केन्नाच ढवळे गांवांत वाड्यार कोणाकूच पुजेचें आमंत्रण चुकोवना. प्रत्येक घरांत तेंचो मनीस येवन हें कार्ड दितालो. म्हाका हें कार्ड म्हाज्या मांवाच्या नांवाचेर येतालें आनी पयलीं म्हाज्या बाबाच्या नांवाचेर. आनी आयज सरपंच म्हणून एक रिस्पेक्टान पंचायतीक मेळटा. अशें एक हेल्पफूल जे दुसऱ्याक मदतीक जावपी म्हणजे आमचे देवेंद्र भाऊ सगळे ढवळकारांचे मोगाचे अशें. आनी आयज खुशी भोगता की तांचे आज 41 वर्सां पूर्ण जाता तेंचे हेका म्हणजे तेंचें आस्थापन जें आसा ते भरभराटीक वचून अशें हांव देवा लागीं मागता आनी म्हाजेर करून सपोर्ट करता. विश्वकमल टूर्स अँड ट्रॅव्हल्स म्हणजे देवेंद्र ढवळीकर यांचं आता वार्षिक 15 ऑगस्टाचे 2 कार्यक्रम आसा. एक सकाळी आमचे ध्वजारोहण आणि दुसरे सांजचे कायमदार वार्षिक हांगा येवपाचें स्थान म्हळ्यार सत्यनारायणाची पुजा. 41 वर्सां तेंचे ह्या सत्यनारायणाची पुजेचे आसा. म्हणजे तांकां हार्दिक अभिनंदन तेंचे आनी तेंचे जो व्यवसाय आसा ते उत्तरोत्तर प्रगती तेंची जावं हीच सत्यनारायणाची चरणी प्रार्थना. अनेक त्यांनी भरपूर उपक्रम केले आसात आणि देव तांकां अशीच अनेक समाजसेवा करण्याची, देवसेवा धर्मसेवा करण्याची बुद्धीशक्ती प्रेरणा ही दिव ही सत्यनारायण कडेन म्हजी प्रार्थना. सगळ्या देशाच्या स्वातंत्र्य दिनाच्यो शुभेच्छा दिता. देवेंद्र ढवळीकर आणि त्यांचे कुटुंब 41 वर्सां कंप्लीट जाता. सत्यनारायणाची महापुजा आयोजन करून आणि सगळ्या गोंयकारांक तेंच्या मित्र परिवाराक हांगा आपयता, बरी सुविधा दिता. देवा कडेन मागणी करता सगळ्या गोंयकारांक आरोग्य आयुश्य बरें रावूं. हांव देवा कडेन मागता देवेंद्र ढवळीकरांक आयुश्य आरोग्य बरें रावूं, तेंच्या कुटुंबाक आनी अशेंच लोकांची सेवा करपाक. आपलो बिझनेस फुडें व्हरता आसतना ते प्रामाणीकपणे लोकांची सेवा करता
वर्स पद्दती प्रमाणे लोकांक हांगासर आपयता आनी मान सन्मान दिता. देवेंद्र फडणवीसाक देव बरें करता. 40 वर्सां हांगा सत्यनारायणाक पुजा ते घडोवन हाडटा आनी पुजेच्या निमतान आमकां सगळ्यांक आपयता. देवेंद्र ढवळीकर म्हणटा तो असो एक व्यक्ती आसा की म्हाका दिसता फोंड्यान की ज्याच्या आज ह्या सत्यनारायण पुजेक म्हणा नाल्यार कसल्याय कार्यक्रमाक सगळे पक्षाचे म्हणजे कसलोच पक्ष भेदभाव नासतना सगळे पक्षाचे लोक हांगा आयिल्ले दिश्टी पडटा. म्हणजे ताजें सगळ्यां कडेन नातें दिसून येता आपल्यान की ते सगळ्यां कडेन आपलें नातें पर्सनल व्यक्तिगत नातें बरें दवरता आनी अशें प्रत्येकान दवरचें कित्याक धंद्यान हें नातें लागता. आनी तातूंतल्यान एक शिकपा जाय की आज जर धंद्यान यशस्वी जातलो जाल्यार नेटवर्कींग प्रत्येका कडेन नातें प्रत्येका कडेन संबंध बरें दवरप हे आज वेवसायाक सफल करपाक हो एक असो एक बरो एक गूण जो लागता. आनी ते सदांच अशे आमचे जे युवक आसात तांणी तांचे कडल्यान प्रेरणा घेवपा जाय की आपलो वेवसाय आपले संबंध वेवसायाची वाड कशी पद्दतीन करप हे तांचे कडल्यान शिकपा आसा. परत एकदा तांकां आनी तांच्या कुटुंबियाक सगळ्यांक हांव शुभेच्छा दिता. पयलीं पासून आमी तेच्या संपर्कान आसा. शर्मांक पयलीं शिकयतालो तेन्नाचो संपर्क. मागीर आमचें कसलेंय काम आसल्यार तिकेट कितलें रातचो दिसचो केन्नाय जाल्यार फोन केल्यार देवेंद्र बाब आमकां तिकेट पावयता एक जालें आनी आमचो मित्र तो फोंड्यान प्रतिश्ठीत नागरीक. आज विश्वकमलाचो 41वो वर्धापन दिन आसा. सुरवातीच्यान जेन्ना सुरू जाली तेन्नाच्यान आमी हांगासर येतात आनी देवेंद्राचे आमचे प्रेमाचे संबंध बिझनेसचे तर आसात परंतु फॅमिली सुद्धा रिलेशन्स आमची आसात. तेच आतां फुडचे पिढीन सुद्दां चालू दवरलेले आसा. आमचे वेदांगी आनी विनीत ही आतां ते फुडें बिझनेस चलयतात. जशें त्यांनी देवेंद्रान सगळ्या गोंयान नांव आपलें राखलां आनी केलां त्या पद्दतीन हे फुडचे पिढीनूय करचें. ईश्वरान तांकां अशा बरे पद्दतीची ताकद दिवची बुद्धी दिवची आनी स्वताचे हें करत आसतना उदरगत करत आसतना समाजा कडेन सुद्दां लक्ष दिवची अशें देवा कडेन प्रार्थना करता आनी तांकां शुभेच्छा दिता. आनी आयच्या ह्या स्वातंत्र्य दिनाच्यो तांकां तांच्या कुटुंबियांक तशेंच आख्ख्या गोंयकारांक शुभेच्छा. धन्यवाद. अशें म्हणू शकता की सर्व धर्म समभाव न्ही तशेंच सर्व पार्टी समभाव. सगळ्यो पार्टी अजून एक जाता आनी हांगा येता आनी सगळे जाण हांगा एकठांय जाता. युती खंयी पाव कोणाचे अलायन्स जावं ना जावं पण विश्वकमलाची युती फर्स्ट क्लास पैकी चल्लेली आसा. हांव ताका खरोखरच तेज्या फॅमिलीक तेज्या घरकान्नीक तेज्या भुरग्याक सगळ्यांक तेंच्या फॅमिलीक हांव तांकां हार्दिक शुभेच्छा दिता आनी इंडिपेंडन्साची तांकां परबी दिता. आनी विश्वकमल आमचे देवेंद्र भाऊ जे आसा तांकां बरें आरोग्य आयुश्य मेळचें आनी तेणें अशीच सेवा करची आनी सगळ्या कडेन रावून तेणें बरे भाशेन काम करचें. कारण सगळे जाण ऑटोमॅटिकली हांगासर बसता. कोण एअर जाय कोण रेल्वे जाय कोण बस तिकीट जाय कोण आनी कितें जाय सगळे तरेचे तेंच्यांनी आख्खें आपलें जिवन घातलेलें आसा. तर हांव ताका प्रार्थना करता देवान ताची काळजी घेवची आरोग्य आनी सगळें वेवस्थीत करचें. धन्यवाद. भारताच्या 80व्या स्वातंत्र्य दिना निमित्तान सगळ्या आमच्या गोंयकारांक हांव शुभेच्छा दिता. बाब देवेंद्र ढवळीकर गेले 41 वर्सां स्वातंत्र्य दिनाच्या निमित्तान पुजा आयोजीत करता आनी ह्या पुजेक ह्या कार्यक्रमाक सगळे लोकांक ते सामावून घेतात. आज म्हाका खुशी दिसता की न चुकता ते म्हाका आपयता आनी तेजो रिमांयडर दितात येवंकूच जाय म्हणून. आमचे पोटी प्रेम जे तेजे कडेन आसा आनी आमी तेजेचो मोग करतात. तेजे फळ म्हटल्यार आज आमकां बरें दिसता की देवेंद्राच्या प्रत्येक वर्साक प्रत्येक कार्यक्रमाक आमी मुदत हजर रावतात. तांकां तांच्या कुटुंबियांक बरें आरोग्य आयुश्य मेळो आनी अशीच सेवा करपाची देवान तांकां ताकद दिवं. आज भारताचो स्वातंत्र्य दिन 15 ऑगस्ट आणि 15 ऑगस्टच्या सगळे फोंडेकारांक शुभेच्छा दिता. सकाळीच आमी सगळ्यांनी झेंडावंदन केलें. त्यो शुभेच्छा दिल्यात
स्पेशल शुभेच्छा आमच्या फोंडेकारांक. अशा ह्या 15 ऑगस्टाक 41 वर्सां पयलीं विश्वकर्मा ट्रॅव्हल्स हें आस्थापन आनी ताचे बरोबर त्या नंतर 3 आस्थापनां जाल्ली आनी तांचे मुखेली बाब देवेंद्र ढवळीकर आनी ताच्या कुटुंबियांनी हे आज पर्यंत सातत्यान प्रयत्न करून एक आपलें नांव सबंद टुरिस्ट सेक्टर आसूं, एव्हिएशन सेक्टर आसूं, रेल्वे सेक्टर आसूं किंवा इतर क्षेत्र आसूं तातूंत आपलें एक नांव प्रस्थापीत केलें आनी तें नांव प्रस्थापीत 1 आनी 2 वर्सां न्हय, आज 41 वर्सां तांणी केलें. त्या बद्दल सगळ्यांत पयलीं तांचें अभिनंदन करता आनी अशीच सेवा वर्सोन वर्स तांणी करची आनी येणाऱ्या 50 वर्सांत इतर योजना कार्यान्वीत करून ह्या आस्थापन आनी मोठें जावचें अशें देव सत्यनारायण मागता. परत एकदां सगळ्यांक शुभेच्छा व्यक्त करता आनी देव बरें. हांव कितलींशीं वर्सां पुजेक येता. सगळ्यांत म्हाका अशें बरें दिसता की ह्याच वर्सा धरल्या पात्रांव ऑफिसान येवन इन्विटेशन दिलें. 3 फावटी मिस कॉल मेळ्ळे म्हाका. वयर परत फोन, काल परत फोन, परत तेंच्या ऑफिसाच्यान परत म्हाका दिसता आमी लग्नाक आनी एका शिकता इतले इतर आपयना इतले. सो तुका अशें दिसता की चुकोवपाकूच शकना ते, म्हणजे निमतान तुका देव आपयता आनी समज चुकलें जाल्यार तुका दिसता अशें म्हाजो अनुभव आहा की देव कोणा मार्फत तरी आपयता आपले भेटीक्यो. ते मागीर तुका समाधान मेळटा. तुका दिसना की आनी कोण तरी इतले तुका आपल्या इतर आपयता अशें. एक तुगे मना पासून आपोवप आसता कळीन म्हणटा तेका. खूब वालो कोण चुकोवपाक शकना खंयच्याय बाबतींत तुमी कशें करून पावता देवाक पावता. बाब देवेंद्राचे आज 41 जन्म दिसाचे. तशेंच आज आमचे देशाचे इंडिपेंडंट प्लस आमगेले वर्जीन मेरेजे फेस्तीक. सो 3 गोश्टी एक कडेन घेवन हे सगळें तो सदांच इतली वर्सां जाली फुडें दिला. म्हाजी आनी तेजी फ्रेंडशीप फ्रॉम 2004 सदांच आमगेलो. आमी देवेंद्राक सदांच अप टू डेट म्हणटाले कित्याक तेजें नांवच कॉन्स्टिट्युशनाचें अप टू डेट. तसोच तो सदां कितें करता पळय न्ही अप टू डेट न्ही पुजा तेगेली सदांच वर्सान वर्स अशी चालूच आसता. आनी एक इन्विटेशन दिवपाची एक तेगेली स्टायल आसता. इन्विटेशन पावलें मागीर तेजें एक तुका फॉलोअप करपाचें आसता आनी तें अशें कोणा कडेन सहजपणे जायना. नुस्त्या भायर हाज्यात तो एकलोच अशी पुजा करता. थँक्यू. शुभेच्छा. गेली 40 वर्सां फोंडेच्या जनतेक वेगवेगळ्या तरेच्यो ट्रॅव्हलिंग एजंट्यो सुविधा प्रोवायड करता. अश्योच हेज्याय फुडें तेणी प्रोवायड करच्यो आनी लोकांची सेवा करता तें परत चालू दवरचें. ह्या खातीर परत एकदां हांव देवेंद्राक आनी विनिताक परत एकदां मनापासून शुभेच्छा. धन्यवाद. आज आम्ही विश्वकर्मा ट्रॅव्हल्स आमकां त्यांचे वर्धापन दीन 41st वर्धापन दीन एनिवर्सरी हांगा आमी आनंद सांगतो तांकां फॅमिलीक सगळ्याक हांव कॉन्ग्रेच्युलेट करता की टिकेटींग बिजनेस सुरू केल्ले. मागीर एअरप्लेन टिकेट्स मागीर ते कॉन्ट्रॅक्टर जाले. अशें तांचो बिजनस डायवर्सिफाय जालो आनी तेंचे बिजनस खूब तेणी वाडयलो. आनी आमी ल्हानपणाच्यान तांकां वळखता ते आमी घरा येवपी तेंचे सगळे फॅमिली आमी तेंचे घरा वताले. सो खूब आमचे जवळचे संबंध आशिल्ले आमचे. म्हणजे वडील रवी नायक एवरी इयर हांगा येताले आनी आमी फॅमिली सारकें आमचें रिलेशन आनी तेंचे अशेंच तेंचे बिजनस सो भरभराट जावचो देवा कडेन अशें हांव प्रार्थना करता. आनी अशेंच तेणी जे आनी इलेक्ट्रॉनीक शोरूम बी काडला सायडीन थंय तेंचे शॉप आसा. सो वेगवेगळे फिल्डान ते डायवर्सिफाय जाला तेंचे बिजनस. सो तेंचे अशेंच बिजनस ग्रो करचे आनी हांव देवा कडेन मागता की तेंचो असो बिजनस फुडें बरो जावचो वाडचो आनी तेंचें बरें आरोग्य देवान मेळचें. थँक्यू. विश्वकर्मा ट्रॅव्हल्स हे गेली कितलीं वर्सां वार्षिक 15 ऑगस्ट भारत स्वातंत्र्याच्या दिसाच्या निमित्तान ते आपल्या आस्थापनाचेर सत्यनारायण महापुजा करतात.
आणि सगळे त्यांचे वेलविशर, त्यांचे धंद्याचे संबंधित असे सगळेच जण राजकीय क्षेत्र असं, सामाजिक क्षेत्र असं किंवा बाकीचे असे सगळेच मुद्दम तांकां विश करपाक. त्यांचे वैशिश्ट अशें की कंपल्सरी येवचें पडटा. ज्या तरेन निमंत्रण दिता त्यांचो फॉलोअप जो असता तो तर विचारपाचीच गरज ना. त्यामुळे कंपल्सरिली येवप आनी तांकां वर्सान एकदां विश करप हो तांकां त्या निमित्तान विशेश दिता. आनी त्यांचो बिझनस गेली कितलीं वर्सां आनी आज कॉम्पिटिशन आसा, त्या वेळार कॉम्पिटिशन नाशिल्लें, बट एक बरी सर्वीस दिली जाल्यार मनीस बऱ्या तरेन परतून गिरायक येवं शकता. हांवें म्हाका दिसता गेली कितलीं वर्सां म्हजे स्वताच्यो तिकेट्स ज्यो आसा हांव तांच्याच कडेन बुकींग करता. एक सर्वीस जी आसा ती बऱ्या तरेन करता. हांव तांकां शुभेच्छा दिता आनी सबंद फोंडेकार आनी गोंयकारांक 15 ऑगस्टाच्या 80व्या वर्धापन आमच्या असलेल्या देशाखेर धरल्या. ज्या तरेन देश फुडें वचत आसा तांणी अपील केलें की ह्या विकसीत भारत 2047 भारत देश 2047 तेंची लोकसेवा अशी चालू उरची आनी तांकां अशेंच ईश्वरा लागीं मागता की तांकां अशें सक्सेस मेळचें आनी फुडें तेंचे बरी भरभराट तेंची उदरगत जावची अशेंच व्यक्त करता. स्वानंदी मेहरे ज्युनियर मिस इंडिया जाल्ले आसा आनी ते आतां इंडिया रिप्रेझेंट करतले अर्मेनिया कॉम्पिटिशन. सो ऑक्टोबर म्हयन्यात अर्मेनिया वतले रिप्रेझेंटींग इंडिया. सो फेस ऑफ युनिवर्स अशें टायटल आसा कॉम्पिटिशनाचें. त्याच्यानंतर भरपूर नेट शूट्स केल्ले आसा अमेझॉनाचे, एशियन पेंट्स, वेगवेगळे पेजंट शोज. सो भरपूर अचिवमेंट केल्या. म्हणजे ते गाणी शिकता, तेतून शिकता. सो वेगवेगळ्या फिल्डात आपले कार्य चालू केला त्यांनी. सो तुमच्या सगळ्यांची शुभेच्छा असू दी त्याच्या खातीर आणि तुमच्या सगळ्यांच्या आशिर्वादान गोंयचे आणि देशाचे नाव व्हडलें करतले. आज हांगा आमी विश्वकर्माच्या पुजेकार आयले. दर वर्सा ही पुजा 15 ऑगस्टाक जाता. ह्या निमतान बरेच वळखीचे लोक मेळटा. बरेच जाणांच्यो भेटीगाठी ह्या निमतान दर वर्सा जाता. सो ह्या सगळ्या वातावरणात, मंगलमय वातावरणात सगळ्यांक देवाचो आशिर्वाद आसचो आनी सगळ्यांची उदरगत जावची. धन्यवाद. नाव सांग पटकन सांगा. शाळेत आज भाषण केले ना पटकन नाव सांग. नमस्कार. विश्वकमल ट्रॅव्हल्स या संस्थेक आज 41 वर्सां पूर्ण जातात. दर वर्सा त्या निमित्तान देव सत्यनारायणाची पुजा दवरली वता आनी मुखार अशें तरी 1-2 वर्सां जर सोडलीं जाल्यार पयलीं वर्स हांगा येवप जाला. खरोखरच एक भाग्याची गोश्ट आसा. ज्या जाग्यार धर्म आसा, अध्यात्म आसा, ह्या संस्थेत केन्नाच खंय तरी फाटीं भोंवचें पडना. बाब ढवळीकर तांची फॅमिली ह्या दादल्यान खूब जाणांक धर्माचो आसाच, परंतु एक मत्तीचें एक स्वरूप ह्या आस्थापनाक मेळटा. खुबश्यो गोश्टी समाजात आसतात, परंतु फक्त बिझनेस हें न पळयता. तातूंत सामाजीक सेवा करपाचें हें कितें दायित्व जें आहा ढवळीकर फॅमिलीन उचललेलें आसा. आज खूब आनंद जाता की 41 वर्सां ह्या संस्थेक पुरी जातात आनी हें आस्थापन जें आसा तें वेगळ्या हातूंतल्यान धंद्यान प्रवेश करता. आजच्या ह्या शुभदिनी म्हणजे जवळ जवळ आज एक वेगळी गोष्ट की 80 आमच्या स्वातंत्र्याक 80 वर्सां पूर्ण जातात. ह्या हातूंतल्यान जवळ जवळ अर्दो प्रवास म्हाका अर्दो प्रवास ह्या आस्थापनान आपल्यालो आसा. हांव देव सत्यनारायणा कडेन सगळ्यां कडेन मागता की ह्या आस्थापनाक आनी बरें दीस दिवचे. जनसेवा आनी धंदो ह्या दोनूय गोश्टीची सांगड घालून हें आस्थापन फुडें वचचें अशी परमेश्वरा कडेन प्रार्थना करता. तांकां सगळ्यांक आयुश्य, फॅमिलीक ढवळीकर फॅमिलीक आयुश्य दिवं
देव सत्यनारायण म्हाका देव सगळ्यांक स्वातंत्र्य दिनाची शुभेच्छा. तशेंच 41 वर्साच्या वर्धापना दिनाक विश्वकमल त्यांच्या आस्थापना त्यांच्या स्टाफाक सगळ्यांना शुभेच्छा दिता. 41 वर्सां जाली ते ह्या बिझनेसान ह्या आस्थापनान काम करीत आसात. सतत त्यांची सेवा चालू आसून येणारो काळ सतत सेवा चालू आसून एका पिढी कडल्यान दुसऱ्या पिढी कडेन पाविल्ली आसा, दुसऱ्या पिढी कडल्यान तिसऱ्या पिढी कडेन पावस. म्हणजे आमची ही जी गोंयांत फोंड्या खातीर स्पेशली 41 वर्सां पयलीं जी सेवा चालू आसा त्यांच्या गेले कित्येक वर्सां हे कुटुंब 15 ऑगस्टाच्या निमतान ह्या आस्थापनाक की सत्यनारायण पुजा दवरता आनी आमकां उर्वरीत आपोवणें आसता. त्या पद्दतीन आमी आज हांगा विजीट दिल्ली आसा. आनी देवेंद्र ढवळीकर हे कपलेश्वर संस्थान तशेंच आमचे भगवती संस्थान हेचे अध्यक्ष आसा. हांव देवा लागीं मागता की संस्कृतीचें कार्य तेंच्या हातींतल्यान बरें घडोवं आनी तेंचें आस्थापन बरें फळागती घेवन परत एकदां सगळ्यांक 15 ऑगस्टाच्यो शुभेच्छा व्यक्त करून हांव देव बरें करूं.